ओवीत आत्म्यान बरोवन जेजू जॉर्डाना थावन परत आयलो आनी आत्म्यान ताका अरण्यान भोंवडायलो. थंय 40 दीस भर देंवचार ताका नाडीत आसलो. त्या फावटी ताणें कांयच केलें ना आनी त्या दिसातूच ताका भूक लागली आनी सगल्या बासांनी ताका नाडल्या उपरांत देंवचार वेळ पावसर ताचे सुरशिलो कोड सरून गेलो. बाबड्यानो, आयच्या शुभ वर्तमानान 3 ताळण्यो आमकां दिश्टी पडटात. पयले सुवातेर कुडीची ताळणी, फातराचे उंडे कोर. वय जायते फावट आमी हे ताळणेन पडटा कुडीची भूक मारूंक, कुडीची तान बागोवंक आनी कुडीची आशा बगूंक आमी वेगवेगळे ताळणेन आनी पातकान पडटा. ह्या कुडीच्या वंडवण्याचेर वायटाचेर जैत ओत्तलें जाल्यार देवाचें उतर, देवाचेंच बळ आमकां गरज. तेच भाशेन संवसारान व्हड नांव जोडूंक देंवचाराक पासून नमस्कार करूंक तयार आसा. आनी त्या पासून बाबड्यानो, एकल्याच देवाक सर्वेस्पराक आमी नमस्कार करूंक जाय, नांव जोडूंक न्हय, पूण देवाची कुशी, देवाचें नांव आमच्या काळजान आसूंक जाय. आनी तिसरें म्हणल्यार जायते फावटी आमी आमचो जीव दिवंक सोदता. बाबड्यानो, देवान आमकां रचल्यान देव आमकां सांबाळटा आनी देव आमकां आपल्याक जाय तेन्ना वतलो. आमी आमचो जीव काडूंक जायना, आमी देवाची तपासणी करूंक जायना. म्हणटत ह्या सगळ्या ताळण्याचेर जैत ओत्तलें जाल्यार आमकां देवाच्या आदाराची गरज. म्हणटत देवाची मजत मागुया, ताळण्याचेर जैत व्हरूंक जेजूच देवूच आमकां आदार दितलो.